after Herald Media exposure of the illegal crusher operating in survey number 8/1 in Gaddimol, Sanvordem, the Sanvordem village panchayat has issued an order for the removal of the illegal crusher. Sarpanch Chinmay Naik confirmed the decision and stated that even the crusher owner has agreed to dismantle the plant and remove all machinery at the earliest. This major step comes after sustained public outcry and multiple media reports highlighting the environmental and safety hazards. Pratap Desai praised O Heraldo and other media for highlighting the issue. हांव आसा विलेज पंचायत सावड्ड्या आनी तुमकां खबरच आसतलें हेराल्डान जे 8/1 जो गुड्डेमळ सावड्ड्या हांगा जो क्रशर येयल्लो तेजे खंय तरी तो इल्लीगल आसा म्हूण कितलेशेच रिपोर्ट मारले आनी कितलेशेच विज्युअल दाखयले जो क्रशर जो आसा उदकाक आसा आनी तशेंच पंचायती प्रोविजनां दिलां आनी रिन्यू सुद्दां केल्ले तेन्ना सुद्दां न्यूज मारली जेन्ना जे फेन्सिंग केलें तेन्ना न्यूज मारली तशीच जे ट्रेंच मारले तेन्ना न्यूज मारली आनी हाजो इम्पॅक्ट सद्याक जाल्लो आसा जे कंप्लेनर आसा हेका जी सावड्डेची सरपंच आसा चिन्मयी नायक हेणी आपोवन हाडून तांकां सांगलेलें आसा की तेणी खंय पंचायती थ्रू हो जो क्रशर आसा हो थंयच्यान काडपाची ऑर्डर दिल्ली आसा तशेंच तेणी म्हणलेलें आसा की जे ओनर आसा ते स्वता जावन येवन हे सगळे रिपोर्ट पळोवन बुट्टा जो पळोवन हे खंय तरी हेजे स्वता येवन तो काडपाकय तयार आसा. तेजी म्हणल्यार कितें जालें लास्ट टायम आमी तेका प्रोविजनल पयली हे दिल्ली एनओसी दिल्ली तेजे फाटल्यान ती समन्यान काबार जाल्ली मागीर तेजे फाटल्यान कितें जालें आमी रितसर एक मिटींग घेवन सगळी आमची पंचायत बॉडी सगळी आसली आनी सरपंच लिब्यार गेले त्या कारणान ती एक प्रोविजनल एनओसी म्हाजे कडल्यान गेली कळ्ळें तुका. आनी तितून भितर आतां तेका आमी आतां कितें सांगलें जेवा प्लांटान परत इन्स्पेक्शन केलें सरपंच बी येयलो मातसो मिडियाचेर बोवाळ जालो की परत तें उदक भरता तें आमी इन्स्पेक्शन करून पळयलें आनी तेका काल आमी जे पार्टी आसले पळय सर्वेश शिरोडकर तेका तेजी फॅमिली तेजे कोण आसले पळय पार्टनर तांकां आपयल्ले आमी काल आपोवन तांकां सांगलें हे प्रोजेक्ट तुमचो ते उदकान जावची न्हू आनी जे खरें मिडियान ते उजागर केला तेय बीन बरें केलां अशें म्हणलें आनी तुमचे टायम बरो आसा ते उदकां तुमी अंदूय बुडटले त्याय वर्सा बुडटले आनी बुडत रावतले अशें म्हणटा तेणी कितें सांगलें आमी हेजेर वचोन हें करता आनी तो आमी प्रोजेक्ट ड्रॉप करता अशें म्हणलें. पण जेन्ना आतां तुमी पळय म्हणटा पळय प्रोविजनल दिल्ली तेन्ना खबर नासलेलें दिता आसतना की थंय बुडटा बी म्हणून कितें जाता जेन्ना आमी गेल्ले पळय तेन्ना ते मातशें जंगल शे इन्स्पेक्शन केल्लें तेन्ना आमकां ती सायड खंयच्यान आमी ते एक मदले वाटेन गेल्ले म्हणटकीर बाबा ते रस्त्यार ते उदक भरता कितें जाता आमी काय ते एरियेक तितली येना न्हू म्हणटकीर भितर म्हणटा आमी एक लेवल आनी जंगलाचो एक भाग आसलो तितून ती दिल्ली म्हणल्यार जेंका जी बाकी सगळी एनओसी हाडटाले आनी ते मागीर फुडली आपली सेटअप करताले अशें म्हणून. पूण जेन्ना बुडली तेन्ना खंय तरी रिन्यू केली परत तेन्ना कित्याक दिल्ली ना बुडली तेन्ना 6 म्हयन्यान तेका पिरियड दिल्लो तो काबार जालो म्हणटकीर परत तेणी एक आपली एप्लाय केली की आमकां एक दिवची म्हणून. पूण कितें जाता आमचे एक कायदो आसता की कोणाक एक दिवची आमी हर एक दिल्लो आसा आमी आतां लास्ट टायम ते काँग्रेस करपाक लागले आमी अमित पाटकराक बी दिल्ली आसा. आज पळय पयलीं जावन नमस्कार करता तुमकां हांव देवा पडचे पयलीं तुमकां पांय पडपाचो कित्याक आज जे सगळे जे घडामोडी ज्यो आज आमगेले निवळ जायत येयल्या फकत रिपोर्टरांक लागून रिपोर्टरांचे जो न्यूज जो व्हायरल जाता पळय तो खंयच पक करूं जायना कागदपत्राचे जो न्यूज व्हायरल जाता पळय तो पक करपाक जाता आज परिस्थिती. पूण आज तुमकां चडांत चड देव बरें कर म्हणटा वो हेरल्ड न्यूजपेपर आनी आमगेलो आवाज आमचो तुमचो हेका लागून आज गोंय हेंका लागून आनी खुबशे रिपोर्टरांक लागून आज गोंय इतल्याचेर पावलेली आसा. आज समज गोंया रिपोर्टर नासलेले जाल्यार आज जे गोंय खंयच्या पावंड्याचेर पावता आसलेले तर म्हाज्या समज जायना कागदपत्रांचेर तर गोंय कांयच चळवळ स्टार्ट जायना फकत रिपोर्टरांक लागून निवळसाण जाता. सरपंच जो गुड्डेमळा जो 8/1 जो क्रशर आसा तेजेर तुमी कितें एक्शन घेतलें आतां? एक्शन म्हळ्यार जो तुमी आतां दिसा रिपोर्टरान जे हायलायट केले तेजेर आमी तेका इन्स्पेक्शन काडपाक येयल्या पूण पुराय तो बुडले कारणान इन्स्पेक्शन आनी गरज ना म्हणलें आनी तेका आपूण घेतलो. सो तो काल येवन म्हाका मेळोन गेलो आनी तेणें आपणे जावन तोंडांतल्यान सांगलें आहा की तो आपूण ड्रॉप करता. पूण जेन्ना तो बुडलो तेन्नाच रिन्युअल दिल्या ती कशी दिली इन्स्पेक्शन करनासतना दिली तेजी पयली दिल्ली ती कारण तेजे नंतर तें उदक भरलां. पूण तुमी जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें फर्स्ट टायम जेन्ना रिपोर्ट पळोवन मागीर तेजी स्टे ऑर्डर हाडली स्टे ऑर्डर हाडून सुद्दां तो कांय हालचाली जावना फेन्सिंग जालें मागीर तेजेर पंचायतीन कांय एक्शन घेवना. आमी तेका स्टे ऑर्डर हाडून बंद करून दवरली पूण तेणी कोर्टून आमकां एक्सटेंशन मागून आपूण तो स्टार्ट करता हो तेजो एक ट्राय आसलो पूण तो ट्राय तो पयलींच फेल जालो आनी काल तेणें आपल्या तोंडान विचारला आपूण तो ड्रॉप करता. रेसीन खंय तरी आपले सायडीन जे पयलें दृश्य सगळें कट्टी जे क्रशर जो उदकाक आसा ते पळोवन तुमी बी खंय तरी एग्रेसीव जाले आनी तुमी बी थंय वचोन जाप विचारल्यो
आतां तुमकां कशें दिसता हेजेर खंय तरी काडपाची ऑर्डर मेवळ्या म्हणून? खंय तरी एक बरी गजाल की पंचायतीन हांकां की जो क्रशर आसलेलो तो काडपाक लायलो. की आयकूच मागता की जेन्ना जेन्ना असले जे प्रोजेक्ट जावं कितें येतात पंचायतीन जावं परमिशनाक जावं हेका येतात तेन्ना पंचायतीन खंय तरी पयलीं व्हेरीफाय करपाक जाय बाबा ती लँड कसली, थंय जागो कितें आसा. कारण ह्यो जी पंचायत जी आसा हे पावर डिसेंट्रलायज करून ह्या पंचायती हाती इतल्या खातीर दिला की ह्या पंचायत जी एरिया आसा तितून जे बारीक बारीक जे गांव आसा वार्ड्स आसा तितूंतले जे कितें एक्झॅक्ट फॅक्ट कितें आसा हो खरें पंचायतीक खबर आसता, त्या डिपार्टमेंटाक खबर आसना. आतां एक मोठी एक्शन आसा कारण हे खंय तरी डॅमेज करपाचें आसलेलें एनवायरमेंटाक आनी खंय तरी उदक भरतालें आनी हे फ्युचराक लोकांक खंय तरी त्रास जाता आसलेले. आतां हे खंय तरी एक्शन घेतलेल्या कारणान पंचायतीन आतां खंय तरी एक्शन हे सगळे त्रास जावपा ना आनी ते खातीर जे येवपी वचपी जे लोक आसात त्या रस्त्यान तांकांय बी खंय तरी प्रॉब्लेमां जावपा ना, एक्सिडेंट जावपा ना. आनी तशेंच जे चिन्मयी नायक आसा तेणी सांगलेलें आसा की तेणें खंय बाकीचे जे क्रशर आसा तेंचेर खंय तरी तेंची प्रोविजनल दिल्ले आसा, ते प्रोविजनल तेजे जे लिगल डॉक्युमेंट आसा ते मागयल्ले आसा आनी ते सपोज दिवपाक फेल जाता जाल्यार तेंचेर बी कडक कारवाय जातली अशें तेणें म्हणलेलें आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.